वजरी पेडणेच्या श्री सातेरी देवस्थानाचे पुनर्बांधणीचे भूमिपूजन यशस्वीपणान जाल्ल्यान वजरी पेडणेकारांक एका आनंद सुवाळ्याचे सूख अनुभवपाक मेळ्ळे। देवळाची पुनर्बांधणी करपाचो निर्णय मंदिर समिती आणि थळाव्या गांवकारांनी घेतिल्लो। देवळाची मुळावी बांदावळ खूप पोरणी जाल्या, देखून हो निर्णय घेवपाचे बसकेत निश्चित जाले आणि ती येवजण चालीकूय लागल्या। पुनर्बांधणी करताना पारंपारिक वास्तुकला तिगोवन दवरची अशें थारायलां। हे देवूळ कितें आसलें, हे पयलीं देवूळ सारकें नासलें, ते मोडलेलें। पण कांय वर्सां नंतर आमच्या हे आसले मंडळ कोण आसले तेंचे तकलेन ते देवूळ जाय म्हणून, आनी कोणी लोकूय सुद्दां म्हणटाले कितें तें मोडकें देवूळ मरे, थंयसर जात्रा अशें म्हणटाले, तें आमकां खटकतलें। त्या कारणान आमी तेन्ना मागीर सगळे भुरगे जमा जाले। आमच्या गांवची परिस्थिती अशी व्हडली नसली, शेतीचेर सगळे चलताले, पण तेंच्या कडेन तितके पयशे इतके हे करपाक नसले। पण तरी सुद्दां तेंच्यांनी तें बांदलें आनी दैवान आमच्या दुर्दैवान म्हणा परत कोसळ्ळें। तें मागीर आमी 1977 सालांत परत बांदलें तें अवघ्या पयशान। तेन्ना अशीच परिस्थिती आसली, लोकां कडेन पयसो नसलो आनी इन्कम कांय नासलें, फक्त शेताचेर सगळे लोक जगताले। 10 आनी 15 रुपयांक दिवपाक लोकां कडेन परिस्थिती नसली, अशी परिस्थिती तेन्ना। पण योगायोगान ते आमकां एक गवंडी मेळ्ळो, तेणी तें देवूळ आमकां अवघ्या पयशांनी बांदून दिलें आनी 1979 सालांत आमी हेका नळे बी घालून हे दुरुस्त केलें। त्याच्या नंतर आमी महादेवाचें देवूळ बांदलें। महादेवाचें देवूळ आतां बरें वेवस्थीत जाल्लें आहा। तेन्ना गांवच्या लोकांक आतां एक कल्पना आयली कितें, आमी सातेरीचें देवूळ अशेंच करया अशी ही कल्पना, आनी ती आमची कल्पना देवी करून घेतली पूर्ण, इतको आमकां विश्वास आहा। आनी हांव सगळ्या लोकांक सुद्दां आव्हान केलां त्या दिसा की तुमकां शक्य जाता ती मदत करा आनी देवूळ आमी उबें करया। आनी सगळ्यांक नमस्कारय केला, कित्याक तर मानधन कितें पयशे बिशे कितें जाय ते दिवचे। हे लोकांनी बी भरपूर सपोर्ट केल्लो आहा। आमी जेन्ना महादेवाच्या देवळाचे बांदकाम कमिटी काडली, ज्या लोकांनी आमच्या कडेन पयसो नासलो त्या परिस्थितीन आमी स्टार्ट केल्लें, आनी तेन्ना लाखांनी एस्टिमेट आसलो, आयज करोडांनी जालो। परंतु जो मोग तयार जाला सद्या पयशांचो हे बांदकाम कमिटीचेर सद्या विश्वास दवरून तो पळयल्या जाल्यार आमचो टार्गेट आमी कवर करतले अशी आशा व्यक्त करता। आमकां तेन्ना जे बांदकाम करतना जेंच्यांनी मदत केली, मार्गदर्शन खूब जाणट्यांचें मार्गदर्शन आसलें, त्याच्या मार्गदर्शना खातीर आमी तें काम करून घेतलेलें आनी बरे भशेन जालें आनी आयज बरे भशेन चलता। देवी सातेरी आसा ती स्वयंभू जावन आसा आनी ही स्वयंभू जाल्या कारणान सगळ्या गांवच्या लोकांची तेंची भक्ती आसा आनी ही भक्ती आसतनाच आमचो महादेवाचें देवूळ आसा, आमच्या गांवांत महादेव आसा, ते सुद्दां तशेंच जागृत देवस्थान आसा। आनी हे करता आसतना आमच्या महादेवाचें देवूळ एक 15 वर्सां पयलीं जालें आनी प्रत्येकाची इच्छा आशिल्ली की सातेरी देवीचें देवूळ जावचें म्हणून। आज पंचायतन फुडें सरला, तशेंच सगळे गांवचे लोक, सगळे भक्तगण जे आसात ते सगळे फुडें सरलेले आसात। नवीन जिर्णोद्धार समिती नेमलेली आसात आनी सगळ्यांचे सहकार्य आमकां मेळटा। फक्त सहकार्यच न्हय तर हांव ह्या आयच्या माध्यमांतल्यान सगळे कडेन हांव मागता की प्रत्येकाचो सहभाग हातूंत खूब म्हत्वाचो आसा, कित्याक ही एक गांवची शान अशें आमचें बरें देवूळ जावपाचें आसा। ताच्या खातीर आमी बरे सर्विसीस घेतलेले आसा, आर्किटेक्ट नंदनबाब आनी कॉन्ट्रॅक्टर म्हणा, किंवा स्ट्रक्चरल डिझायना खातीर जे हेर इंजिनियर आमी नेमलेले आसात, सगळ्यांची बरे सर्विसीस आमी घेतलेली आसा, जेणे करून आमच्या गांवा खातीर एक बरें सुंदर अशें देवूळ निर्माण करचें अशी प्रत्येकाची इच्छा आसा। आनी ही इच्छा साकार करपाचें काम जें आसा ती जिर्णोद्धार समिती आनी महादेव सातेरी पंचायत संस्थान जी आसा ही तांची आसा। पूण हे जरी आसले तरी सगळ्या लोकांचो हातूंत आस्पाव आसा आनी सगळे लोकांक आमी बरोबर घेवन आयज देवीचो कौलय जाल्लेलो आसा, महादेवान आपलो कौल दिल्लेलो आसा आनी हो कौल घेता आसतना देवान सगळ्यांक सांगलेलें आसा सगळे लोकांची जी मतां आसात ती जाणून घेवन हे
मंदिर फुडें कशें व्हरपाचें तें काम जिर्णोद्धार समितीन केल्लेलें आसा. खरेंच 2 वर्सां भितर आमी देवूळ सगळ्यांच्या ग्रामस्थांच्या वतीन कंप्लीट करतले ही आमची अपेक्षा आसा. तशें आमी प्रत्येक इंडिविज्युअल व्यक्ती आसा ते फुडें सरून इंडिविज्युअल आसा ते काम स्वतंत्रपणे फुडें सरून काम करतले. आनी जे सहकारी आहा आमचे बांदकाम समिती आसा म्हणा किंवा देवस्थान समिती आहा हांच्यांनी खरोखरच आयज इनिशिएटीव घेवन हें काम फुडें व्हेलां. जे काम फुडें व्हेलां ते लोकांच्या पाठबळार जे लोक आहा ग्रामस्थ आहा वजरीचे हांच्या पाठबळाचेर जी समिती दोनूय आसा हे बरें काम करता. हांव तेंचें खूब अभिनंदन करता.